येवकार सगळ्यांक. चला आयज फ्राय करया पणसाचे गरे. हांगा हांवें कापे पणसाचे गरे घेतल्या. तर गरे फ्राय करता तो पणस बरो जून आसपाक जाय आनी मातसो सुद्दां गोडूस आसपाक जायना. जर पणस गोडूस आसा जाल्यार पणस भाजतना गरे भाजतना ते मोव पडटा आनी कुरकुरीत जायना. तर पयलीं आमकां गऱ्याच्यो बियो काडून घेवपाक जाय आनी मागीर तेचे बारीक बारीक पीसीस करून घेवपाक जाय. अशे बारीक बारीक आमकां पीस करून घेवपाक जाय. सामके जाडय जावपाक जायना आनी पातळ जावपाक जायना. जर पीसीस जाड जाले जाल्यार भाजतना गरे मोव पडटा आनी ते कुरकुरीत जायना. गरे भाजपाक तयार आसा. हांवें तेल तापोवपाक दवरलां. गरम तेलान अशे गरे भाजपाक जाय. हांवें गॅसाची फ्लेम मिडियम टू हाय दवरल्या. मिडियम टू हाय फ्लेमीचेर आमकां गरे भाजपाक जाय. जसो गऱ्यांचो खळखळ आवाज येयलो की गॅसाची फ्लेम एकदम स्लो दवरपाक जाय, सामकी बारीक दवरपाक जाय. जर फ्लेम मोठी उरली जाल्यार गरे करपतले. गरे ऑलमोस्ट रेडी आसा आनी 3-4 मिनटां आमकां ते बारीक फ्लेमीचेर स्लो फ्लेमीचेर भाजून घेवपाक जाय. जर अशे तरेन गरे भाजले जाल्यार ते बरे कुरकुरीत जाता आनी गऱ्याचो कलर सुद्दां मेंटेन उरता. खावपाक रुचीक लागता तशेंच पळोवपाक सुद्दां बरें दिसता. गरे भाजून तयार आसा. आतां तांकां एका प्लेटीन काडपाक जाय. गरे गरम आसतनाच आमकां मीठ आनी मिरची पावडर घालपाक जाय. गरे बरे कुरकुरीत जाल्या. तुम्ही पळोवपाक शकता. तर तयार आसा फ्राय केल्ले पणसाचे गरे.